जाणटेली मनीस आहा आनी तेगे नांव बर्थ सर्टिफिकेट एक कायताना आहा, कायताना कुलासो आहा. ओके, तेगे एक I आनी एन मातशें चेंज करूंक जाय आसलेली, कळ्ळें तुका? पयलीं जातालें, आतां तेमी कितें केलां, तें नांव चेंज करपाक हेचो हे एफिडेवीट करूंक लायल्या. एफिडेवीट करून प्लस गॅझेटाचे गायन ते चेंज कोताय म्हणटाय. आतां एक सांग तूं, एक 700 रुपये पडटाय एफिडेवीट करूंक आनी गॅझेटाचे घालूंक 2100 रुपये पडटाय, ऑलमोस्ट 2800. आतां ती बाट जाणटेली, हितू गव्हर्मेंट हें कित्याक कोता आं? कितू वर्सांची? ती 83 इयर्स. आं, ही तेगे सारकें आहा, बट गव्हर्मेंटान तेगे नांव कित तरी टायपींग कोता आसतना मातशें एक दोन अल्फाबेट हें केल्यो. आं, तुम ते आतां लुटपा हें कोताय. आनी हांव प्रमोद सावंता सांगपा सोदता, हे मातशेचेर नदर घाल. आं, हे लूट मार. तुम म्हणटाय सबका साथ सबका विकास, हे केसो विकास हो? हे लुटपा विकास. आं, हितू पयशे एक नांव चेंज करपाक, एक एक I आनी एन एक अल्फाबेट आमगे सारकें आहा, मॅरेज सारकें आहा, बर्थ सर्टिफिकेट सारकें आहा, सारकें सारकें आहा. तेदो दिलो तेदो गव्हर्मेंटा मिस्टेक, तुमगे ऑफिसरान तें केलां. आनी तेन आतां तेन फारीक करपा इतले पयशे दोन नांवां लागोन. हांव मागता आमचे गोंयच्या सीएमा कडेन, प्रमोद सावंता, मातशें हेचेर हें करपाक. हें रोंग. हितू पयशे जशें हांव गेल्लो थिंगा पणजे गॅझेट, थिंगा आनी लोक लायनीन आहा, सगळ्यांक त्रास हे. लोक कितू थिंगा पयशे पळोवन गॅझेटाचे सगल्यांगे पयलीं तशें करून नांव तुमगे ऑफिसरान हें केलें ती रॉंगली फीट केलें. रॉंगली फीट केलें आनी आतां तेम हें करपाचें आनी हितू पयशे दोन नांवाक 2800 रुपये. आं, हें नाक जालेलें. हांव प्रमोद सावंताक मागता, मातशें हेचेर ताबडतोब हें करचें आनी मातशें तांकां जाणटेल्यांक बी न्याय दिवची. देव बरें करूं. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.